मोगाल बाबा भयणीनो, आयचो आमचो विशय जावन आसा राग द्वेष जोळटातूय शांतीची आत्यारां आमी. राग द्वेष जोळटातूय शांतीची आत्यारां आमी. आनी जेजूचो उलो आमकां जोड एकल्याक शांतीचो. कित्याक जेजू जल्माक आयलो तेन्नाच बोडव्यांनी एक गीत गायलें, शांती सगल्या संवसाराक. आनी आमी क्रिस्ती भावार्थी कशी जोड एकलो शांतीचो दूत जावंक आमकां आपयल्ली आसा. मोगाड बाबा भयणीनो, फ्रांसाकूय आब्रिलाची 1888 ह्या वर्साक तांच्या न्यूज पेपराचेर असो माताड्याकाल एक हेडलायन आयली, द मर्चंट ऑफ डेथ इज डेड. मोर्नाचो वेपारी मेलो. आनी ह्या तोकट्याकाल कोणाची खबर सांगलेली काय? हू वॉज द मर्चंट ऑफ डेथ? मोर्नाचो वेपारी कोण गाय? तुय अशें बरयल्लें आसलेलें आर्टिकलान. डॉक्टर आल्फ्रेड नोबल, who became rich by inventing ways to kill more people faster than ever before, has died. म्हणजे ज्या मनीस ग्रेस जाल्लो दुसऱ्या मनशांक जिवी मारून अदीक व्हडा प्रमाणान होच मेला. आनी मोगाड भाव भयणीनो, आल्फ्रेड नोबल मरूंक नासलोलो हो सायंटिस्ट, तो जिवो आसलोलो. कोण मेल्लो गाय? ताचो भाव मेल्लो, लुडवीक म्हणटा तो. आनी बाय मिस्टेकीन एका प्रेसान हो मनीस मेलो म्हूण जाणें हो सोद लायलोलो डायनमायटाचो त्या काळार ताच्या जिविता वयर बरोवन हो नामलेख गायलो, मर्चंट ऑफ डेथ इज डेड. मोर्नाचो एके तरेन वेपारी मेलो. मोगाड भाव भयणीनो, आमकां कोणाकूच आमी मेले उपरांत वायटो वो प्रभाव दवरून गेल्लो नाका. लोक हांव मेले उपरांत म्हाका कितें म्हणटलो काय, कसो म्हाका उगडास दवरतलो काय, भोव म्हत्वाची. आमी चलतात ती पावलां फाटल्यान कसलीं दवरलेलीं आसात हें नियाळूंक भोव म्हत्वाचें. आनी हाकाच लागून आल्फ्रेड नोबल हो सोयराणांत कसो येता. आनी ताणें उपरांत कितें केलें काय, जी गिरेस्तकाय ह्या आपल्या एके तरेन इन्वेन्शना वरवीं, कॉपीरायट्सा वरवीं पयशे मेळ्ळेले ते एके तरेन संवसारांत जे कोण बरे मनशा कुडा खातीर करतात तांचे खातीर नोबेल प्रायजीस एके तरेन स्थापून दवरले. आनी तांतलो एक जावन आसा नोबेल पीस प्रायज फॉर पीस, संवसाराची शांती खातीर, जाचे वरवीं संवसारांत ताणें आपलें बरें नांव मनशा कुळाच्या बरेपणांक आनी संवसाराची शांती खातीर दवरलें. आयज मोगाड बाबूनो, आमी संवसाराचेर नदर मारुया. आयज संवसाराचेर नदर मारल्यार झुजां चालूच आसात. आमी जाणात युक्रेन ह्या देशान झुजां आजून पर्यंत तांचे मदें राष्ट्रा मदें समाधान जावंक नाय. इस्रायल पॅलेस्टायन तांचे मदें आजून पर्यंत झुजां चलतात. संवसाराचेर नदर मारता तेन्ना आमच्याच गुळे जिवितांतूय नदर मारुया. आमच्या कुटुंबांनी खासगी जिवितांत आमी गुळे बॉम्ब घेवन झुजां करिनात जायत, पूण आमच्या जोण एकल्याच्या खासगी जिवितांत काळजान राग द्वेष घेवन, एकामेकाचो राग घेवन, कुटुंबान एकामेका लागीं उलयनासतना आजून पर्यंत दुस्मानकायेचे संबंद घेवन आमी जियेनात काय. संवसाराचेर नदर घालून देश झुजतात, तांचे मदें झुजां चालू आसात. तुय शांती खातीर मागुया म्हणून भोव सोंपें, पूण आमच्या जोण एकल्याच्या खासगी जिवितान
जी घोडे आमी झुजतात फामिलीच्या वस्तूंक जिविताच्या संबंधांक लागून तुय शांती हाडूंक आमी वावरुया अशें आमी कितलीं जाणां म्हणटात गाय. आमी आमच्या झुजांक सुटावो करूंक प्रयत्न करिनात. घोडे आमी जिद्दीन घोडे जायते फावटी आमच्या जिविताची झुजां चालूच आसात. आनी कित्याक लागून गाय हाचेर देवाच्या उतराच्या उजवाडान नियाळ करुया. पयली वस घोडे जायते फावट हांव म्हज्या जिवितान आसा तातूंत खुशाल ना. म्हजे लायक कितें आसा ताचेर हांव नदर घालिना, कितें ना ताचेर म्हजी नदर अदीक वेता. आनी तें आपणावंक घोडे जायते फावट हांव घोडे घेर मारता. म्हज्या जिविताचे संबंद दुसऱ्या लागीं तुट्टात. आयचें पयलें वाचप लोक घंटीचें. तूं इस्रायल पोरसा देवान तांकां इजिप्तांतली भायर काडून हाडलेली आनी ओरेब दोंगरार तुवें पावली तेन्ना हो लोक कितें करता गाय देवाचेर मोइजेसाचेर आड गुणगुणटात. कित्याक म्हण तुवें आमकां इजिप्तांतली भायर काडून हाडली हांगा मोरच्याक. मोगान बाबा भयणीनो, देवान तांकां मोगान गुलामपणांतली भायर काडलेली. देव तांचे बरोबर चलतालो, देव तांचे बरोबर आसलो. देवान तांकां मानान दिल्लो जेवण खाण. एके तरेन खोडपांतलें उदक पिवशें केल्लें. आनी तरी आसतना इतलें सगळें बरेपण आपल्या जिवितान देवा कडचें ओळखून घेवचे सुवातेर घोडे इल्लो डिस्कम्फर्ट कसो आसलोलो. हाका लागून हीच इस्रायल पोरसा देवाचेर गुणगुणटा. पूण देवाचो जबाब हे पोरचे कितें गाय तो भोव म्हत्वाचो. जेन्ना मोइजेस येवन देवा लागीं विनंती करता ही आपले पोरचेक, देव ताका म्हणटलो पितूडचो एक सोरोप उबार आनी जी कोण ताचेर नदर घालतली तांकां जिवीत मेळटलें. देव रागाचो विंगासाचो न्हय. आमी घोडे देवा सोवे अनुपकारी जातात. देव त्याच मापान आमचे सोवे वागता गाय ना. देवाचो मोग मनशा कुडा सोवे सदांच उदार काळजाचो. आयज मोगाड बाबयनो ह्याच खातीर पयली वस हांव म्हणटालो तो जे इस्रायल पोरचेन पातो कादारले आपल्या लागीं देव आसा हें तेणी विसरली. कितें इल्लें उणें आंकडे जाल्ले आसा ताचेर नदर अदीक सुबेज गेली आनी ह्याच खातीर ती गुणगुणटात. म्हळ्यार तुज्या आनी म्हज्याय जिवितान असलेंच काय इल्ली आगोडाय आमच्या जिविताचो जरी तर खुरीस आयलो आमी हो खुरीस घेवन क्रिस्ताची पाटलावदारां कशीं वचूंक सोदिनात फुडें. आमी रोखडींच कोलपतात, देवाचेर शिणटात, मनशांचेर शिणटात. आनी हे वरवीं घोडे जायते फावट आमकां दिसता घोडे कुटुंबीक जिवितांत लेगीत आय एम द वन हू इज सफरींग एंड इनजस्टीस हॅज बीन डन टू मी. आमच्या गोराब्यांचेर नदर मारुया. भाव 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 भयणी घोडे भुरगीं आवय बापाय सवे आयज घोडे रागान जियेतात. भाव भाव दुस्मानकायेन जियेतात. कित्याक लागून they think some injustice has been done for them. घोडे आवयन बापायन त्या भावाक इल्ले सुबेज दिला म्हाका सारको वांटो दिवंक नाय. नॉट हॅपी विथ वॉट इज देर. आनी हाका लागून भाव भयणाय मदें बाबा बाबा मदें घोडे आवय बापायचे लेगीत वांटे केल्ले आसात. आनी जायते फावट असलो राग घेवन जियेतात. घोडे फामिलीनी जायते फावट ह्यो फुट्यो आसात. पुर्वज घोडे झगडलेले आसात. पूण आमी आयज पुर्यान शेजाऱ्याक आसात तांच्या लागीं बरी जाप करिनात, तांच्या लागीं उलयनात. कित्याक लागून गाय कित्याक बरेपण जें आसा तें हांव उडकून घेना. पूण जें कितें इल्लें उणें पडलेलें आसा ताका लागून हांव आयज पुर्यान रागान विंगासान जियेताय. दुसरी वस मोगाळ बाबूय न्हू आयज देवाचें उदोर आमकां आपयता जिवितांत करूंक. तें जावन आसा बोगसणें दिवंक आनी बोगसणें घेवंक. भोव म्हत्वाची वस बोगसणें दिवंक आनी बोगसणें घेवंक. देवान आमकां हाचीच देख दवरल्या.
जेजू ह्या संवसारांत आयलोय. आयज कितें पूण ही परब कुर्साची आमी करतात जाल्यार कित्याक लागून काय ह्या कुर्सा वरवीं जेजू आपुणूच एके तरेन मनशा आनी देवा मदें संधानाचो मनीस जालो. आपले रगत वारोवन ताणें एके तरेन मनशाकडाक बोगसणें दिलें. आनी आयज हो जेजू आमकां ताच्या पाटलावदारांक हीच देख दवरता. जेन्ना पेद्रून ताका विचारलें, सायबा म्हज्या बाबाक हांवें कितले पावट बोगसूचें? जेजून दिल्लो, पेद्रून दिल्लो जबाब घडयो जायते पावट आमच्या कानार सादता. जेजून म्हणलें 70 पावटी 7. पूण आमच्या सोण एकल्याच्या जिवितांत घडये आमीच आमकांच म्हणटात, ह्या मनशाक हांवें कितले पावट म्हूण बोगसूचें फादर? म्हाका आनीक सोंसणी कांय ना. आय डोंट हॅव पेशन्स. लेट हिम गो टू हेल. Let him go to hell. I have nothing to do with him or her. असले मोगाळ बाबा भयणीनो आमचे मन आनी आमचे जिविताचें धोरण. आनी तरी आसतना आमी मागीर इगोर्जेन येतलेत आनी म्हणटलें मिसाक येवन हांव क्रिस्तांव, हांव फिरगोजेन वावुरतां, हांव समुदायान वावुरतां, हांव वेगवेगळ्या पवित्र सभेच्या जिवितांत मिसोड आसा. पूण जेजूचो पाटलावदार जावंक वावुरता काय? यू मे बी अ गुड क्रिस्टियन, बट आर यू अ गुड डिसायपल ऑफ जीसस हू इज रेडी टू डू वॉट जीसस डीड? हें भोव म्हत्वाचें. आनी हें बोगसणें दिवंक आनी घेवंक तिसरी वोस आमकां गरजेची जावन आसा, खालतीकाय आनी मागण्यांचें जिवीत. यू कॅन ओन्ली चेंज and live the values of Jesus only by humility and prayer. ह्यो दोन वस्तू जरी तर आमच्या जिवितांत नान आमी भाग्यवंतपणाच्या मार्गार पावची नात. खालतीकायेन चूक घडल्या वो हांव ल्हान जाता आनी मागण्या वरवीं दुसऱ्या पासत मागता. ही भोव म्हत्वाची वस्त आयज कोणूच ल्हान जावंक सोदिना. Why always I should ask forgiveness? I. सगळ्याक रोखडोच तो वयर सोदता आमचे आपस्वार्थपण. Why only I? मोगाळ बाबा भयणीनो जेजू आयज आमकां भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आमकां जिविताचो गूण खालतीकायेचो ल्हानविकायेचो आपणावंक आमंत्रण करता. सगळ्या भाग्यवंतांनी हो खालतीकायेचो गूण मागण्याचो गूण आपल्या जिवितांत आपणायलो आनी मागण्या वरवीं आमच्या काळजाची मनाची बदलणी जावंक शकता. राग द्वेषाचो उजो आमी पालयतल्यात जाल्यार ही खालतीकाय हें मागण्याचें जिवीत भोव म्हत्वाचें. आनी तें कशें आमी करतल्यात? संवाद करूंक, बाय डायलॉग. आयज घडये वेगवेगळे देश लेगीत फुडारी मेवतात तेन्ना when they come together they say we have come for dialogue to sort out our issues of the countries, maybe boundary line, this and that. आमी कितें करतात काय? आमी बरोबर येवन बसोन उलोवया म्हणटात? ना, आमी रोखडे पुलीस स्टेशनार धांवतात. कितें जालें? केस रेजिस्टर करूंक आनी मागीर कोर्टाच्यो कितल्योय मागीर भोंवड्यो मारतात. We don't sit. We don't talk. We don't dialogue. We only want to show our power and authority. म्हज्या लागीं घडटा, तुज्या लागीं कितें जाता तें तूं कर. I will see to it. I will see you in court. ही आमी क्रिस्ती बाबार्ती म्हणटात. मोगाळ भावा भयणीनो दुसऱ्या लागीं तुजो घडटा तोय क्रिस्ती बाबार्तीच क्रिस्तांव भाव तुजो. तुमचे मदें हो बाबार्ताचें नातें आसा म्हणटरूच ह्या बाबार्तान उपरासलेले प्रश्न सुटावे करूंक वावरात. न्हूच आख्या जिवीत भर रागान द्वेसान दुस्मानकायेन जियेनाकात. देव आमकां संदी दिता, ह्या संद्यांचो फायदो काडात. जायते पावट भेटेक लेगीत येता तेन्ना कुटूंब म्हणटात ओ गोमून येता, फादर हांची दुस्मानकाय कितल्याच वर्सांची. म्हण जायते पावट आमच्या फिरगोजांनी पुरयान आमी सायबीण भायर काडटात. एक मनीस दुसऱ्यागेर सायबीण घेवंक सोदिना. कित्याक? आमी दुस्मानकायेन जियेतात. वी डोंट वॉन्ट टू एक्सटेंड आवर हँड ऑफ फ्रेंडशीप, ऑफ स्पिरिच्युअल रिलेशनशीप.
बिकॉज ऑल ऑफ अस हॅव गॉट अ बिग इगो. आयज बागेऊन फ्रांसीस शावेराचे एके तरेन ह्या नोवेनांत आमी आयिल्ले आस, हे पवित्र सुवातेर आयिल्ले आसात जाल्यार ताचे मजतीन आमच्या काळजा मनांची बडोळणी करूंक वावरुया, ताची कृपा मागुया. आनी ताका हात लावंक ओत्मीक अनुभव घेवंक वेतात तेन्ना सायबा म्हज्या काळजाक म्हज्या आत्म्यांक हात लाय आनी हे वरवीं किरीतपणी आमच्या जिवितांतल्यान होच राग द्वेष दुस्मानकाय सोडून क्रिस्ती आपोवण्यांची सांग सोंपतले शांतीचे दूत जावंक आमकां फावो कर म्हूण हे मिसाचे भेटीन मागून घेवया.